देवाचें उतर ह्या नियाळ मळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्धमानान शिसांचें व्हडें तुफानाक सांपडटा आनी काळोख आसून तांची भिरांत अदिकूच वाडटा. आमच्या मनांत जाय तांकां कसलीच भिरांत आसची न्हय, कित्याक ते जेजूचे शीस, ते पासत तांचेर कसलेंच वायट येवंक जायना. जेजू तांकां सांबाळटलो. खऱ्यांनीच जेजू आयज आपूण तांच्या सांगाता आसा म्हूण तांकां त्याच वेळार खात्री दिता. भिवू नाकात, हांव आसा. जेजूक सांगाताक दवरून चलतल्यांक, वताचो वावर करतल्यांक जेजून तांच्या जिवितांत आडकोळी वायट पिडा आसचें ना म्हूण केन्ना सांगूंक ना. अदिकूच जाल्यार ताणें सांगलें, तूं तर म्हजो पाटलाव करताय जाल्यार घे तुजो खुरीस आनी हे म्हज्या फाटल्यान. पूण आमचे वेले खुरीस उबारूंक आनी तांकां फुडो करूंक जेजूचो आमकां सदांच सांगात आसतलो. भिवू नाकात, हांव आसा. हीं उतरां मनांत दवरून जेजूचेर भावार्थ दवरून आमी चलुया. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळ्या खातीर देव बरें करूं. ह्या नियाळा वरवीं तुमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक तुमच्या मनाचेर उजवार पडूं आनी काळजांत शांती आसूं.